Sugarcane Growers Sangharsh Samiti today threatened to intensify the agitation from 2nd January to demand written assurance from the Goa government to settle their demands. Sugarcane Growers Sangharsh Samiti members said they will stage dharna at Sangim from Saturday 2nd January from 10 a.m. onwards in protest against government's failure to settle their demands, including compensation for the crop which got wasted in the last season due to closure of the factory. The farmers said that they will not withdraw their dharna protest till the time government gives them written assurance. He said that they had submitted a representation to the government on 23rd December requesting them to settle their demand, such as to give ₹3,600 per ton assured price and average compensation for 10 years and ₹600 per ton assured price to crop harvested last year. तेजी थोड़े मांगने आसल्यो कि आमकां ह्या वर्सा फॅक्टरी बंद करतात म्हणटना आमकां कितें आसलें जर फॅक्टरी बंद करतात जाल्यार आमकां 3,600 रुपया प्रमाणे सरकारान आमकां टना फाटल्यान 3,600 रुपया दिवपाचे तशेंच आमकां फाटले 10 वर्सांचे एवरेज काडपाची आनी सगळ्यांत चड जे वर्सा टनेज येयल्या ते प्रमाणे आमकां ते पयशे दिवपाचे तशेंच आमचे गेल्ले वर्साचे तोडणेचे 600 रुपया आमकां आजून दिवचे आसा तेवूय बेगिनांतल्या बेगीन दिवपाचें ही आमी सरकारान मागणी केल्या. आयज जर परिस्थिती पळयत जाल्यार प्रत्येक दिसा विशय चेंज जायत वयता. आमगे जी शेतकरी संघटना म्हणून काडली तेवूय सरकारा बरोबर आसा पूण तेवूय खंयचो विशय लांब धरना. ते खातीर काही दिसा पयली 20 तारखेक आमी एक वाड्यान सगळ्या गोंयभरच्या शेतकऱ्यांची एक मिटींग घेतली. ते मिटींगेक अशें जालें की ही जी संघटना पयलीची संघटना जी आसा ती तितली कॅपेबल ना सरकारा कडेन सगळो कितें घेतलो जाल्यार कॅपेबल ना जावं आमी मागणी जर सरकारा कडेन मांडटल्यो त्यो ते कॅपेबल ना. सरकार जें कितें सांगता तें आयकून ते येताले. त्या वेळाचेर असो विशय येयलो की आमी कितें करया. त्या वेळाचेर सगळे लोकांनी सांगलें की आमी नवी समिती फॉर्म करपाची आनी ते मार्फत आमी सरकाराक एक निवेदन दिवपाचें आनी सरकाराक आमी 10 दिसांचो टायम दिवपाचो आनी त्या टायमा भितर जर सरकारान आमगे मागणी जर मान्य करूं ना जाल्यार 11 दिसांक आमी सांग्यार एजुकेशन करपाचें म्हणजे धरना आंदोलन करपाचें शांततेन हें आमगेलें ठरलें आनी त्या नुसार आमी 23 तारखेक सरकाराक निवेदन दिलें. त्या सरकार निवेदना भितर ह्यो सगळ्यो मागण्यो ज्यो आसा त्यो तितून घातलेल्यो आसा पूण आजून पर्यंत सरकारा कडेन आमकां कांयच रिप्लाय ना रिस्पॉन्स कांय आजून येयलो ना. ते खातीर आमी अशें ठरयलां की 2 तारखेक सकाळीं 10 वरांचेर हांगा सांग्यार आमी आंदोलनाक बसतले शांततेन. आंदोलनाक बसतासतना आमी अशें बसतले की थंयच जेवणाचो अरेंजमेंट बी सगळो थंयच करपाचो आनी थंयच जेवपाचे जो पर्यंत सरकार आमकां लेखी आश्वासन दिना. म्हणल्यार आमकां कितें आसा तोंडी खूब फाट सांगलां सरकारान की आमी करता म्हणून पूण कितले पर्यंत आमी रावपाचे हो विशय आसा. त्या खातीर आमी अशें ठरयलां की जो पर्यंत सरकार आमकां लेखी दिना तो पर्यंत आमी थंयच्यान उठपाचे ना अशें आमी ठरयलां. तशेंच हांव आतां गोंयभरचे जे शेतकरी ऊस शेतकरी आसा तांकां विनंती करता की तुमी सगळ्यांनी हेका सपोर्ट करचो. आमगे जें आंदोलन आसा तेका सगळ्यांनी सपोर्ट करचो. सगळ्यांनी हांगा येवचे आनी ह्यो मागणी ज्यो आसा त्यो मान्य करून घेवच्यो. तश्योच जे सांग्यार राजकारणी वावरतात जे फुडली इलेक्शनाक तयारी करता आसतले जावं कितें आपूण लोकांचो प्रतिनिधी म्हणटा ह्या सगळ्या लोकांक सगळ्या राजकारण्याक विनंती करता की तेणें सगळ्यांनी जर खरेंच जर तेंका दिसता खरेंच जर सांग्यावेल्या लोकांचे जावं ऊस शेतकऱ्यांचे बरें चित्ता जाल्यार ते प्रत्येक राजकारण्यांनी हांगा येवन आमकां सपोर्ट करपाचो. तितूंत भितर बीजेपी आसत काँग्रेस आसत एमजी आसत अपक्ष आसत आप आसत जावं गोवा फॉरवर्ड आसत कोणीय खंयचे राजकारणी जे आसा ते प्रत्येकान येवन हांगा शेतकऱ्यांक सपोर्ट करपाचो. अशें म्हणत चालू आसत की हांगा राजकारण कांयच ना. हितूंत भितर आमी जी संघटना स्थापन केल्या जी समिती स्थापन केल्या तितूंत भितर राजकारण्याचो कांयच आसपाव ना. आमी जे सादी शेतकरी आसा तेंका बसोवन ही समिती काडल्या. जे राजकारणी परत एकदां सांगता जे राजकारणी हांगा इलेक्शनाक उबे रावपाक सोदता जे राजकारणी लोकांचे बरे करपाक सोदतात ते प्रत्येक राजकारण्याक हांव विनंती करतां की हांगा येवन तेणें आपलो सपोर्ट दाखोवचो. प्राइम व्हिडिओ जर्नलिस्ट अमित नायक सांगे.